आम्ही केन्ना संस्कार प्रबुद्ध कोरका म्हणटा ती शास्त्रोक्त संस्कार कलसत की ताय जागृत करूक श्रुत्यैक परायण श्रद्धा दवर न्हू मागेरी हें हांव कोरका म्हण तशें एक गुरुशास्त्र वचनेषु अत्यंत आस्तिक्य बुद्धी श्रद्धा मकले विश्वास आसता लौकीक स्तरार आमी विश्वास वापरता ती ह्या मनशाचेर विश्वास आसा हात सांगात केले एक बिजनेस ट्रान्जॅक्शन कोरयेद इत्यादी श्रद्धा मकळे गुरु आनी शास्त्र वचनांतू अत्यंत आस्तिक्य अस्ति इति भाव आस्तिक्य बुद्धी ताक श्रद्धा म्हणटा ती कले म्हळ्यार गुरु आनी शास्त्र वचनांतू लौकिकय कले उपदेश मेळूं फाव आसा जो पारमार्थीक कसलो उपदेश आसता तो आनी खंयचे प्रमाणान सिद्ध जायना देव दिसल्यार हांव देवाचेर विश्वास करता म्हणटा लोकांक श्रद्धा म्हळ्यार तांती आमचें साध्य ना अतिंद्रिय आसा मनाचें सुद्दां बरें जावन आसता तें तत्व ताजे बोध खंय थान मेळटलो और ताजे दिकान वच का कशी उपासन कोरका इत्यादी खंय तान मेळटलें शास्त्र प्रमाण आनी खंयचें शास्त्र एप्लिकेबल म्हणटा ती साधकाक कोण उपदेश गुरू सो गुरू आनी शास्त्र वचनांत अत्यंत आस्तिक्य बुद्धी दवरून ती कसलो संस्कार दितात की तें जागृत करून मुखार वचची एक प्रणाली आमगेली